मोगाच्या भावांनो आणि भयणांनो, 2024 2025 ह्या गौडीक वर्साक आमच्या आर्सेबिस्पान फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांणी आमकां एक गौडीक चीट बरयल्ली आनी हे चिटी वयर आमी जाय ती शिकोवण ह्या फाटल्या म्हयन्यांनी घेतल्या. आमच्या आर्सेबिस्पान, आमच्या आदारी बिस्पान जायत्या याज्ञिकांनी, माद्री भयणांनी आनी लौकीक भावां भयणांनी एक गौडीक चिटी वयर आमकां अदीक बारीकसाणेन जाय ती माहिती दिल्या. हें गौडीक वरोस आमकां खेरीत म्हत्वाचें, कित्याक आमकां ह्या गोंय दामांवच्या महादोर्म प्रांतांत रावतल्यांक हें गौडीक वरोस आमच्या मनांत भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण जी जावची आसा ओंदूच्या वर्सा ते आमच्या मनांत हाडटा. आमचो गौडी बाप आमकां हे रेलिकांचे दाखोवणेची जाय ती खबर करता आपले चिटींत. भागिवंत फ्रांसीस शावेर एक व्हड मिस्योनार आनी आमकां गोंयकारांक हो येदो व्हडलो भागिवंत आनी मिस्योनार आमच्या गोंयांत आसूंक एक खेरीत भाग. ताच्या रेलिकांचे दाखोवणेक आमी आमची तयारी करता. आमच्या गौडी बापान आमकां उगडास केला. ही दाखोवण आमकां एक ओत्मीक दाखोवण न्हय. फकत हे दाखोवणेच्या समयार आमी भागिवंत फ्रांसीस शावेराची रेलिक्यो पळोवंक वेता, पूण ही तयारी करतना आमच्याच जिविताची, आमच्याच कुटुंबांची, आमच्याच समुदायांची, आमच्या फिरगोजांची आनी आमच्या समाजाची नवसरणी करूंक आमी सगळीं भार घेता आनी आमचें लक्ष घालता. आनी ह्या पासत ओंदूच्या वर्साचो गौडीक विशय मनांत धरून वचात, शुभ वर्तमान परगटात. हो विशय आमच्या मनांत घेवन आमी भागिवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेक आमची तयारी करुया. आमचो गौडी बाप आमकां अशें म्हणटलो, जेजून आपल्या शिसांक फाटयले. ताणें तांकां म्हणलें, वचात, शुभ वर्तमान परगटात. खंयसर वचूंक आयज जेजू आमकांय फाटयता काय? आमचो गौडी बाप आमकां म्हणटा, जेजू आयजूय आमकां फाटयता वचूंक पयले सुवातेर आमच्याच कुटुंबांनी, आमच्या गोराब्यांनी आमी वचूंक जाय. आमच्या कुटुंबांक, आमच्या गोराब्यांक आयजूय नवसरणेची कितली गरज आसा. नवसरणी हाडूंक आमच्याच कुटुंबांनी कितलें म्हूण अवघड. थोडे फावटी आमचेच कुटुंब नवसरूंक जेजूची खबर आमच्याच कुटुंबांनी जियोंक तितलें सोंपें न्हय. आमचो गौडी बाप आमकां हाचो उगडास करता. जेजूची बरी खबर पयले सुवातेर आमच्याच कुटुंबांनी परगटची आमी गरज आसा. दुसरे सुवातेर आमचो गौडी बाब आमकां अशें म्हणटलो, आमी बरी खबर परगटूंक जाय. जेजून आपल्या शिसांक बरी खबर परगट करूंक फाटयले. वायट खबर न्हय. आनी ह्या पासत
जेजूचो दर एक फाटलावदार, दर एक क्रिस्तांव मनीस फकत बरी खबरूच परगट्टा तसलो. जेजूच्या फाटलावदारान केन्नाच वायट खबर परगट करूंक जायना. अंदूच्या वर्साचो हो गंवडीक विशय हे आमच्या मनांत हाडूंक जाय. जेजूचो फाटलावदार बरे खबरेचो परगटणार. बागीवंत फ्रांसीस शावेर आपलो गांव, आपलें घरदार सोडून आमच्या गोंयांत आयलो. ताणें आमकां जेजूची बरी खबर परगटली. आमचो गंवडी बाप आपले चिटींत आमकां उगडास करता. आमच्याय गोंयच्या पुताचो, आमच्या गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याचो, बागीवंत जुझेवाजाचो, आमचो गोंयचो पूत तो. तोवूय एक व्हड मिस्योनार. मिस्योनारी उर्बेन आपलो गांव, आपलें गोंय सोडून, आपलो घोराबो सोडून श्रीलंकेक ताणें जेजूचो मोग परगट केलो. मनशांच्या काळजांनी ताणें बोरवोसो घातलो. आमचो गंवडी बाप आमकां उगडास करता ह्या आमच्या गोंयच्या पुताचो. आनी जेन्ना आख्खी पवित्र सभा तयार जाता उत्सवीक वर्साक 2025 हें वरोस पवित्र सभेक उत्सवाचें वरोस. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारान मनीस कसो जल्माक आयल्यार 2025 वर्सां भरतलीं. आनी हाका लागून पवित्र सभा संतोसता आनी ह्या उत्सवीक वर्साकूय आपली तयारी करता. आमच्या पाप साहेबान आमकां उगडास केला. ह्या उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना बोरवांशाचीं मनशां कशीं आमी जिवंक शिकूंक जाय. बागीवंत फ्रांसीस शावेरान, बागीवंत जुझेवाजान वेता थंयसर मनशांच्या काळजांनी बोरवोसो उपजयलो. जांच्या जिवितान निराशीपण आयिल्लें, जांच्या जिवितान दूख आयिल्लें, जांच्या जिवितान काळोख पडलेलो, तांणी मनशांक जेजून हाडलेलो बोरवोसो तांणी दिलो. आमी जेजूचीं फाटलावदारां कशीं बागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेक आमी तयारी करतना होच बोरवोसो आमच्याय काळजांनी वाडोवया. जेजून मनीसकुळाक बोरवोसो हाडला. हो बोरवोसो आमच्या काळजांनी जागोवन 2025 वर्सांच्या उत्सवीक वर्साक आमी सगळीं तयार जावया. आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक, आमच्या कुटुंबांची नवसरणी करूंक, आमच्या समुदायाची, आमच्या फिरगोजांची आनी आमच्या समाजाची नवसरणी करूंक हें गंवडीक वरोस आमकां सगल्यांक उत्तेजन जावं. निमाणे सुवातेर आमचो गंवडी बाप हें गंवडीक वरोस आंकवार मारयेच्या हातान घालता. ती आमची आवय. हें वरोस तिका भेटोवन, तिच्या आसऱ्याखाल जिवन ताचे विणवणेन आमी सगळीं उर्बेवंत जेजूच्या शुभ वर्तमानाची परगटणारां आमी सगळीं जावंक पावूं म्हूण ह्या वर्सांत देवाची भरपूर कृपा आमकां आमी मागून घेवया.